आता तू घराडे असं मला घराडे गेलो मागीर चेडो मेळ्ळो तुका दोते घराडे सांगता हांगा आसा म्हणटा चड वेळ आता म्हण दूर माणूस आसा हय पयलींच्या दिसा चांदीच्या रथातून पालखी आसा पयली रथ जावची पयली दिसा 30 तारखेक पालखीच्या चांदीच्या पालखीची मिरवणूक जातकीर मागीर सिंह रथान मिरवणूक आहा आनी मागीर विजय रथ आनी लास्ट आमचो महारथ आहा तो आमी रातचो 12:30 ते 1 भितर ओडटा कितें अपील करता तूं लोकांक सो आतां हे 3 दिसा जात्रे लोकां कडेन अशी अपील आहा भाविकांनी जाता तितले येवचे आमच्या देवीचो महाप्रसादाचो लाभ घेवचो 3 दिसा आमचें जेवण आसतलें दनपारचें आसता रातचें आसता आनी जाता तितल्या लोकांनी येवचो आनी देवीचो प्रसादाचो लाभ घेवचो करून प्रोग्रामाचें स्टार्ट करता आमची जात्रा आसा ती जानेवारीचे 30, 31 आनी 1 तारखेर आसा सो पयलीं आमचें आसा तें भुमिपुरुशा लघुरुद्र आसा लघुरुद्र सेवा रातचे आमचे 10 सिंहरथ आसा आनी रातचे 10:30 आमचें नाटक आसा नाटकाचें नांव आसा रंगरंगी सतरंगी दुसरो दीस आहा 31 तारीख 31 तारखेर आमची नवचंडी आसा नवचंडीच्या दिसा त्याच दिसा आमच्या 31 तारखेर आमच्या मल्टीपर्पज हॉलाचें फावंडेशन स्टोन आमी घातलें घालतले एक्झॅक्ट 12:30 सुमार मागीर नवचंडी पुजन स्टार्ट जातलें आनी रातचो 10 विजय रथातून मिरवणूक आसतली आनी रातचे 10:30 नाटक आसा परत फ्रेंड रिक्वेस्ट 15 तारखेक आमची सम्रादन त्या दिसा फक्त आमचें जेवण सगळें आसतलें आनी रातचे 12:30 ते 1 भितर आमची महारथ आसतलो आनी मागीर तेज्याक पयलीं आमचो ऑर्केस्ट्रा आसतलो ही आमची 3 दिसांची मांडावळ जाली आतां सांगपाचें जाल्यार हें आमच्या अध्यक्षान सांगलां तशें देवस्थान सामकें पुरातन आमचे पुर्वज हिंगा सांगता कितें पेडण्यासान हिंगा शिफ्ट जाल्ले येता आसतना आमचे बरोबर भटाभटचे आमचो देवूच घेवन येयलो हिंगा आतां हिंगा स्थायीक जाल्ले आतां स्थायीक जाले तेन्ना आमचे सांगलां तशें देवूळ एकदम ल्हान आसलें मागीर तशें कालांतरान जसो बदल जायत गेलो तशें आमचो देवळाचो इम्प्रुवमेंट जायत गेलो आनी तें व्हडलें देवूळ जाल्लें आतां आनी आमची जात्रा स्टार्ट केली आतां 2011 आमचें देवूळ बांदून कंप्लीट जाल्लें आतां हे 3 देवळाचें सांगपाचें म्हळ्यार आमचे 6 वांगडी पयलो आसा ताचो बाळशाचें कुटुंब दुसरो आहा तो पंतवाडेकार तिसरो आहा तो भिकणी चवथो बागडी 5वो संन्याशी आनी 6वो वरराव हे 6 कुटुंबाचे वांगड्यांनी आमचें देवस्थान चलता आनी देवस्थानाचें हेजो हाटबार रावपा आमचो भटाचो खूब मेहनत आहा तेजे फाटल्यान सो तेगे मेहनतीन आमचें व्हडलें देवूळ जाल्लें आसा आनी हे आमचे 3 दिसांचे प्रोग्राम जाले श्री भूमिपुरी शांतादुर्गा देवी नमन करून आज हांव जात्रे संबंधी पत्रकार परिशद सुरू करता आमच्या त्या पत्रकार परिशदेक आमचो सेक्रेटरी बाब पंकज पुतू देसाय ट्रेझरर बाबू यसो देसाय आनी एटॉर्नी बाब दिलीप देसाय हे हांगा हाजीर आसात हें श्री भूमिपुरी शांतादुर्गा केटरकरी संस्थान जवळ जवळ 1600 शतकां आमचें स्थापन जाल्लें स्टार्टींग आमचें साम बारीक आसलेलें देवस्थान हळू ह्या देवस्थानाचें इम्प्रुवमेंट जायत गेलें जवळ जवळ 2008 आमी न्यू देवळाचें फावंडेशन स्टार्ट केल्लें तें 2011 आमचें देवूळ बांदून कंप्लीट जालें तेच नंतर बारीक आमचे ते मठ आहाय ते आमी बांदून हें केलें कंप्लीट केलें आतां आमचो नेक्स्ट एचिवमेंट म्हणल्यार एक बरोसो एक हॉल बांदपाचें आमची हें आहा आनी ऑलमोस्ट तें आमचें हें जाल्लें आसा आनी आतां आमची 3 दीस जात्रा आसा 30, 31, 1 मोस्टली 30 तारखेर आमी हॉलाचें फावंडेशन घालपाचें थारायिल्लें आहा आनी आतां जात्रे संबंदी 30 तारखेर आमचो एक रथ आहा 31 तारखेर दुसरो रथ आहा आनी 1 तारखेर आमचो व्हडलो रथ आहा आतां आमचे जात्रेचे डिटेल जात्रे संबंधी डे बाय डे प्रोग्रामाचें आमचो सेक्रेटरी बाब पंकज देसाय तुमकां एक्सप्लेन करतलो आनी आमचे सगळे ह्या देवस्थानाचे भक्तगण आमचे चडशे भक्तगण हे कारवार महाराष्ट्रा सावंतवाडी आनी गोवाचे मोस्टली हिंगा भक्तगण आसाय आनी आमचे रेग्युलर हिंगा प्रसाद चालू आसा आनी मोस्टली आमचो सोमार सोडला डेली हिंगा प्रसादाक ऑलमोस्ट 50 to 60 लोकांची गर्दी आसता
फक्त एक सोमारा आमचो हिंग प्रसाद बंद आसा आनी ह्या हेजे प्रमाणे हांव सगळे आमचे भक्तगणां एक आव्हान करता रिक्वेस्ट करता की तुमी देवाच्या जात्रेक येवचो आनी देवाचो बरे भशेन आशिर्वाद घेवचो आनी बाकीचे डिटेल कितें आहा तो आमचो सेक्रेटरी पंकज देसाय तुमकां एक्सप्लेन करतलो.